फाटले 8 दीस आमच्या गोंयांत कितें जालां तें घडपाक नाकाल्लें. देखून आमचो गोंय सदांच शांतीचो एकवटान रावपाचें. पूण फाटले 8 दिसांत जे आमचे कोण सुभाष वेलिंगकरान तो स्टेटमेंट केला आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर, ते लोकांक सगळ्या गोंयच्या लोकांक दूख जालें आनी तेका लागून सगळी उचामळ जाली. आनी कितें जाल्यार एक्शन जावपाक जाय. लोक रस्त्यार येवपाक लागले. डिफरंट पुलीस स्टेशनाचेर केस फायल जावपाक लागल्यो. फाटीं फ्रायडे सॅटरडे लोक रस्त्यार येवन रस्तो ब्लॉक करपाक लागले आनी टेन्शन सामकें वाडलें. तरी आसतना पिसफुली जावा ते. पिसफूल जावपाकूय आमकां जायतो पुलिसांनीचो आदार मेळ्ळा. पुलिसांनी जायतें हेल्प केलें. जावं आमचे एसपी सुनीता सावंत, एसपी आमचो संतोष देसाय, आमचे PI आहले, कुंकळ्ळेचे आहले, फातोर्डाचे आहले, कोलवाचे आहले, माडगांवचे आहले. हेमी सगळ्यांनी जायते पासेंस घेवन ते 2 दीस बरे भाशेन केले. आनीक ते FIR जावपा पासून आमकां जायते हेल्प प्रेशर आमचे एसपी सुनीता सावंतान घातलो आनी तो FIR फायल जालो. आनी तो FIR फायल जातो ते एंटिसिपेटरी बेलीक तो एक्यूज गेल्लो तेन्ना हांवूय थिंगा काल इंटरव्हेन्शन घेतलें. ते इंटरव्हेन्शनाक हियरिंगाकूय हांव पर्सनली थिंगा रावलो. तेजे भाशेन दुसरेय टोटल 4 इंटरव्हेन्शन घेतली. तेय थिंगा आसले, तेंचे एडवोकेटूय आसले. आनी जेन्ना थिंगा पयलो आर्ग्युमेंट स्टार्ट जालो तेन्ना तांचो एक्युजार तेंचो एडवोकेटान आपली केस मांडली. तेजे फाटल्यान म्हाका दिसता आमचे बिचोली पुलिसांनी बरें काम केलें. थिंगा बेल रिजेक्ट करपाक जायते तेमी आपले पॉयंट घातले, बरो स्ट्रॉंग पॉयंट घेतले. तेजे फाटल्यान आमचो एडवोकेट अमित पालेकर आहलो. सो तेणेय जेन्ना तो पयलो तेणें डिफेन्साक गेलो तेन्ना तेणें आपले सामको गोंयच्या मोगान तेणें आपले थिंगा तेजे मांडले तेन्ना की तेजे गोवान येता बरो स्ट्रॉंग पॉयंट तेणें मांडले. हांव म्हणना कित्याक तो आमचो पार्टीचो म्हणून, पूण एक एडवोकेट गोंयच्या मोगान तो सामको थिंगा झगडो आपले पॉयंट मांड. तेजे भाशेन दुसरे एडवोकेट आहले, तेंच्याय काळजांतल्यान उलयले ते. आनी ते इतले झगडे म्हणून ती एंटिसिपेटरी बेल ती रिजेक्ट जाली. आमी कोर्टान विष्णू पयलें कितें जस्टीस आमकां मेळटली म्हणून, आनी जस्टीस आमकां मेळ्ळ्या. आनी आतां कितें लॉ कायद्या प्रमाणे कितें जातलें तें एक्शन जातलेंच. सो बरे भाशेन जावचें. आनी आमकां नाका आहले हो इश्यू केन्ना जे आतां आमचें एक्सपोजिशन आहा. आनी एक्सपोजिशनाक आख्ख्या संवसाराचे लोक येतात. 2 म्हयन्या पासून व्हरूंक ना. सो एक्सपोजिशन बरें जावचें म्हणून हांव मागता आतां सगळ्या लागीं शांतीन आमचें रावचें. कित्याक दाखोवया लोकांक आमी गोंयकार पिसफूल म्हणून, मोगान एकवटान रावपी म्हणून. हे पाटी आमचें सेंट फ्रांसीस झेवियराचें फेस्त आहा, एक्सपोजिशन आहा. आमी सगळे एकठांय रावया, सगळे दाखोवन दिया. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव सदांच आमी फेस्ताक सगळो थिंगा लोक येता. तेजे भाशेन हेय पाटी आमी सगळे फेस्ताक या आनी हें एक्सपोजिशन बरें सक्सेसफूल म्हणून दाखोवया. गोंया पिसफूल आनी सेंट फ्रांसीस झेवियर आख्ख्या संवसारांत ताका मानताय. ताका लागून आख्ख्या संवसाराचो आख्ख्या गोंयचो लोक येतात, पूण आख्ख्या संवसाराचो आख्ख्या इंडियाचोय लोक थिंगा जायतो लोक येतात. सो हे डेलिगेशनाक एक रॉंग मेसेज वचपा नाका. हे फाटल्या दिसांनी कितें जालां ते एक रॉंग मेसेज गेल्या. कित्याक दुसऱ्या कंट्रीनी पासून तेमी आमच्या गोंयकारांनी प्रोटेस्ट केल्लें आहा. ती रॉंग मेसेज वचपा नाका. आमी आतां आनीक पीस सांबाळया आनी एक मेसेज दिया. आमी एकवटान आनी शांतीन हें एक्सपोजिशन जातलें.